Like, subscribe, and get notified. The Pilgav Samanas ST community farmers hit the streets with their wives and children on Thursday to protest plans by the mining company to transport the ore by road. As the protest entered the 25th day, farmers said it is against the High Court judgment to ferry the ore by the highway. The farmers' wives said that injustice is being done to them and their families. We are not happy with this government's decision. शेतकरी आम्ही सगळे हांगा जमलेले आहा, हितूर कामगार ना, शेतकरी आनी एक कंपनी आमकां फटयत आहा. गेले 2011 आमच्या शेतान तेंचे कोण फुटलेले आनी आमच्या शेतान येयल्ली तेजी सगळी स्लरी. तेन्ना आमकां सांगलें तुमकां कंपनी बेनिफीट दिता म्हणून. म्हटलें आतां 10 वर्सां जालीं आमकां कांयच दिवंक ना तेंच्यांनी, असले फटींगपणां करीत आहा. तर कित्याक लागून जमलें, आयज हे शेतांक सगळ्यांक आमकां हांगासर पाड घातलेली आहा आनी हे कोण उबे रावल्या पळय 3 जाण फोडपाक, ते तांकां शेत न्हू, तांकां कितेंच ना हांगासर, ते आमकां फोडपाक रावले हांगासर. जर आयज जर हांगासर कितें जालें कितें जालें न्हू जाल्यार आमी त्याच्या दारान वयतलीं. आयज हे बिचोले पळय मिटींग घेता पळय न्हू, ते 3 जाण तांकां शेतां न्हू, तांकां हांगासर कांयच ना हांगासर, आनी ते हांगासर आमकां फोडूंक लागले, पूण आमी फुडचे ना. हांगासर आतां तो सांगता न्हू 5च घरां म्हणून सांगता न्हू. आमकां आमच्या वाड्यार 35 घरां आहा. आमकां सगल्यांक घरान धुल्लोयन पडटा, आयदनां सगळीं पाड जाता, सगळीं खावंक जेवंक सगळे आमचे पिड्डे जाता. शेतां भातां पोरसां कांयच आमची सगळीं पाड जाल्ली आहा. आनी ते आतां जर ट्रान्सपोर्ट हांगासून करपाक सोदता पळय, व्हरपाक सोदता, आमी व्हरपाक दिवचीं ना. आमचे 2च प्रश्न आहा पळय कामगाराचे, ते तेंचे निभोवपाचे, आनी शेताचे प्रश्न आहा तो निभोवपाचो आमचो. सगळ्यांक शेत ना काय ना, काम ना काय ना. हे शेताक लागून न्हू हे वर्कर कामांक लागलेले, तांकां आयज घरां दवरल्या तेंच्यांनी आनी शेताची सगळी पाड घालून दवरल्या. आयज हांव एक विसरूंक सोदता सरकाराकूय, जेन्ना माथ्यार उदक वतलें पांयां कडेन येतलें, तशेंच न्हू हे ट्रक चालू करतलो तो आतां मेन रोडान सांगलें तेणी, सगळे पब्लिकाकूच त्रास जातले, आमकांय जातले. आमची भाटां बेसां सगळीं धुल्लान गेल्लीं, शेतां सगळीं पाड घालून दवरल्या तेंच्यांनी. तेन्ना तो व्हरतलो पळय न्हू ट्रान्सपोर्ट, तेन्ना तेजी माती उदक आसा खंय वयतलें, परत शेतांनीच वयतलें. सगळे वटेन तेणी आमकां लुकसाण करून दवरलेलें आसा. आनी आतां थंयच्यान ट्रान्सपोर्ट करता, परतून एक्सिडंट जालो कितें जालो जाल्यार तुमी जबाबदार. आमी तुमचें कांयच हें करचें ना, तुमकां जाय तुमी चलोवन घ्या. सगळ्यांचें पोटूच तें, पण शेतकारांक सॉल्व करचें, पूण कामगारांक सगळ्यांक सॉल्व करचें आनी तुमी सुरळीतपणान व्हरचो. Watch on Herald TV.